नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उच्च शिक्षणा विशींच्या नवीन क्वॉकरेली सिमंड्स QS संवसारीक क्रमवारींत भारताची कामगिरी उत्साहवर्धक आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. भारताच्या युवा शक्तीक फायदो जावपाक फुडाराक दर्जेदार शिक्षणार भर दितले अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी म्हणलां. संशोधन, शिक्षण आनी नवनिर्माण हांचेर सरकार चड भर दिता अशें तांणी सांगलें. तशेंच मोदी हांणी QSचे CEO नुंझियो क्वॉकरेली हांची भेट घेतली. फुडल्या कांय सप्तकांत नवीन QS जागतीक विद्यापीठ क्रमवारींतले कांय निकाल सामायिक करतले, जाची सुरवात भारतीय उच्च शिक्षण प्रणाली पासून जातली अशें क्वॉकरेली हांणी सांगलें. भारतीय विद्यापीठांनी अंदू सगळ्या G20 राष्ट्रां मदीं सर्वोच्च कामगिरी केल्या आनी संवसारांतल्या सगळ्यांत वेगान विस्तारपी संशोधन केंद्रांतलें एक जालां अशें तांणी नमूद केलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 2 दिसां खातीर उत्तराखंडाच्या दौऱ्यार वतली. प्रतिश्ठीत ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्सेस एम्स ऋषिकेश हांगा आयोजीत दिक्षांत सुवाळ्याक मुखेल सोयरी म्हूण राष्ट्रपती उपस्थित रावतलीं. ह्या प्रवासा वेळार राष्ट्रपती मुर्मू ऋषिकेशांतल्या परमार्थ आश्रमाच्या प्रतिनिधी वांगडा भेट घेतली आनी सांजे गंगा आरतीक उपस्थित रावपाची आसात. फाल्यां देहरादून हांगाच्या FRI हांगा भारतीय रान सेवेंतल्या प्रोबेशनरांच्या दिक्षांत सुवाळ्यांत ती मुखेल सोयरी म्हूण उपस्थित रावतलीं. INDIA ब्लॉक जर सत्तेर आयलो तर CAA रद्द करतले अशें काँग्रेसीचे फुडारी P. चिदंबरम हांणी केल्ल्या वक्तव्याचेर भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी खर टिका केल्या. काँग्रेस वेंचणूक जिखपा खातीर तुश्टीकरणाच्या राजकारणाचो वापर करता अशें नवी दिल्लींत एका खबरां संस्थे कडेन उलयतना शाह हांणी म्हळें. NDA सरकार सगळ्यांक न्याय दिवपाक वचनबद्ध आसा आनी CAA केन्नाच रद्द जावचो ना अशें आस्वासन तांणी दिलें. वेळार न्याय मेळचो म्हूण 3 फौजदारी कायदे नियोजीत तारखेक लागू जातले अशेंय तांणी सांगलें. लोकसभा वेंचणुके खातीर 4थ्या टप्प्यांतले उमेदवारी अर्ज भरपाचे ह्या म्हयन्याचे 25 तारखेक सोंपता. दुसऱ्या दिसा उमेदवारी नामनिर्देशन पत्रकांची छाननी जातली आनी स्पश्ट जाल्ल्या उमेदवारांक ह्या म्हयन्याचे 29 मेरेन उमेदवारी फाटीं घेवपाक मेळटली. उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, झारखंड, ओडिशा, अस्तंत बंगाल, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा सयत 10 राज्यांनी आनी जम्मू काश्मीर ह्या केंद्रशासीत प्रदेशा सयत वट्ट 96 लोकसभा जाग्यां खातीर ह्या टप्प्यांत फुडल्या म्हयन्याच्या 13 तारखेक वेंचणूक जातली. DGCA म्हळ्यार नागरी विमान येरादारी महासंचालनालयान 12 वर्सां मेरेनच्या भुरग्यांक त्याच PNRचेर प्रवास करपाक तांच्या पालकां वांगडा व तांचें पालकत्व आशिल्ल्या व्यक्ती वांगडाच बसपाची सुवात दिवपाची खात्री करची अशें सगळ्या विमान कंपन्यांक सांगलां. DGCAच्या विधाना प्रमाण 12 वर्सां परस कमी वयाच्या भुरग्यांक तांचे पालक वा पालकत्व आशिल्ल्या व्यक्ती बरोबर बसोंक नाशिल्ल्याची कितलीशीं सुदारणां तांच्या निदर्शनांत आयलीं. देखून सद्याच्या हवाय येरादारी परिपत्रकांत फावो तो बदल केला अशें DGCAन म्हळां. चैत्र पुनवेची आनी हनुमान जयंतीची परब आयज पुराय देशभरांत व्हडा भक्तिभावान आनी धार्मीक कार्यावळींनी मनयतात. हनुमान जयंती निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक शुभेच्छा दिल्यात. सोशल मिडियार केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी पवनपुत्रांचें स्मरण केलां आनी सगळ्या राम भक्तां खातीर सदांच हनुमानाचें समर्पण प्रेरणादायी उरतलें अशें म्हळां. परमेश्वरांच्या आशिर्वादान विकसीत भारताक नवीन उर्जा मेळची अशी आस्त तांणी उक्तायल्या. म्हयन्यांतल्यान एकदां तरी आधार बँकिंगांत पयशांचे वेव्हार अनिवार्य करपाचो दावो केंद्र सरकारान भायर आयला. हो दावो फटीचो आसा अशें सांगून PIBच्या फास्ट चॅक युनिटान भारतीय रिझर्व्ह बँकेन लोकांक दर म्हयन्याक आधार वापरूनच पयशांचो वेव्हार करचो पडटलो हें अनिवार्य केलां ह्या म्हायतीचो पुरायपणान खंडन केलां आनी ती चुकीची आसा अशें म्हळां. आधारा शिवाय जर पयशांचो वेव्हार केलो तर आधार वेव्हार सुविधा लॉक जातली होय दावो तांणी भायर आयला आनी तशें जावचें ना अशें म्हळां. सेवा सक्रीय दवरपाक दर म्हयन्याक अनिवार्य आधार सक्षम पेमेंट सिस्टम AEPS वेव्हारां खातीर खातेधारकांक असली कसलीच मार्गदर्शक तत्वां जारी करूंक ना अशें PIBन स्पश्ट केलां. NPCIन खंयच्याच परिपत्रका वरवीं AEPS वेव्हारा खातीर बँक खात्या कडेन मोबायल लिंक करप अनिवार्य केल्लें ना. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.